एवरी प्रोटेस्ट मैदान होय चलता आता एक बाजू तुमचो पणजे प्रोटेस्ट जालो तेन्ना पासून पणजे आमी असलोच बिगाराचेर उरलेला मरे आम दूर काडला मोदी येईना सेंटरात येईना तुम्ही मोदी आवाज बरो व्हडला येस स्टार्ट कर तुमकां सगळ्यांक येवकार आयज आमी हांगा हो पिसफूल प्रोटेस्ट दवरलेलो आसा। हो प्रोटेस्ट एक इम्पॉर्टंट कारणाक लागून आयज आमी दवरला तो म्हटल्यार आमचे अस्नोडचे मार्केट आनी अस्नोडचो गांव डेमोलिश करपाचे काबार करपाचे सध्या प्लॅन चल्ला। आमच्या सायडीक जो रोड आसा हो रोड जो करसवाड्याच्यान हांगा अस्नोडे येता हो संपूर्ण रोड हो फूल रोड 30 मिटरचो करपाचो प्लॅन ह्या सरकारान केल्लो आसा। रिजनल प्लॅन 2021 ह्या हितून हो प्लॅन हो रोड 30 मिटरचो दाखयल्लो आसा आनी जेन्ना गांवांतल्यान हो 30 मिटरचो रोड दाखयता तेन्ना ह्या गांवांतली शॉपात न्हू तर आमची देवळां आमची कपेलां आमचे घुमट्यो आमची स्कुलां आमचे चर्ची हे सगळे डेमोलिश जावपाचे आसा। हे फक्त अस्नोड्या पुरती मर्यादित न्हू तर थिवेच्यान अस्नोड्या मेरेन हे फूल कॉन्स्टिट्युएन्सी टोटल डिस्ट्रक्शन जावपाचे। आता गेल्या म्हयन्यान हांगा पंचायतीन ग्रामसभा जाली। ग्रामसभेक हांगले जे ग्रामस्थ आसले ह्या आमच्या ग्रामस्थांनी थंय हजेरी लावन हो जो रोड वायडनिंग जाता हो जो रिजनल प्लॅन तेंच्यांनी केल्लो आसा तेका लागून हो रिजनल प्लॅनाचेर जो 30 मिटर रस्तो दाखयला तो डिनोटिफाय करपाचो म्हणून रेझोल्युशन घेतले। ही सगळी रेझोल्युशन फक्त रोडाचीच न्हू तर मेगा प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत नाका म्हणून रेझोल्युशन घेतले आणि हो आमचो रोड आसा तसोच दवरचो आमची शॉपां सगळी आसा तशीच दवरची म्हणून ग्रामस्थांनी रेझोल्युशन घेतले। गेले 4 महिने कंटिन्युअस लोकांक हांगा नोटीसी येत आसा आणि लोक सामके भियाल्ल्या। लोकांक कळना की आता तेंची शॉपां उरतली काय ना हे मार्केट उरतले काय ना। रेझोल्युशन घेवन पासून मागीर पंचायतीन कितें केले हांगा लोकांच्या शॉपांक लोकांक टेपी लावपाक चालू केले शॉपां मेचपाक चालू केले रस्त्यापासून 15 मिटर। आता हे फक्त 15 मिटरच न्हू तर 15 मिटर जाल्या उपरांत तुका सेटबॅक दवरपाक जाय म्हणल्यार टोटल रोड हो 35 ते 36 मिटर जावपाचो आसा फक्त 30 मिटर न्हू। लोकांनी एक विचारले पंचायती की जेन्ना बायपास रोड येता शिरसयच्यान बायपास रोडाचे काम चालू जाला आसतना गांवच्यान रस्तो कित्याक आनी हो गांवच्यान फक्त अस्नोड्या वयता हो बिचोले वयता तोच रोड न्हू तर मोयत्यांतल्यान जो रोड वयता तो पासून 10 ते 15 मिटर करपाचो प्लॅन तेंच्यांनी केल्लो आसा। आमच्या जर मोयत्यान जर तुम्ही पळयत जाल्यार घरां सगळी रस्त्या कुशीक आसा आनी सगळी सामान्य बहुजन समाजातल्या गोंयकारांची घरां आसा आनी जर हो रस्तो 10 मिटर पासून जालो जाल्यार 50च्या वयर ही घरां डायरेक्ट डेमोलिश जाता। 50 जर तो 15 मिटर केलो जाल्यार 100-150 घरां वयता आनी हे कोणाक लागून आमच्या ह्या अस्नोडच्या भायर बॉर्डरीचेर जर तूं पळयत आतां महिंद्रा हॉटेल येयल्लें आसा त्याच्या फुडें आनी 2 5 स्टार हॉटेलां येवपाची आसा प्लस भरपूरशे प्रॉपर्टी ऑलरेडी परचेस जाल्ले आसा दिल्लीकारांनी घेतलेले आसा। आमच्या गांवांत
व्हडली व्हडली हॉटेलां हाडपाचो प्लॅन ह्या सरकाराचो चल्लेलो आसा. व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट हाडपाचो प्लॅन चल्ला आनी तेकाच लागून बायपास आसतना पासून गांवांतल्या लोकांक अरेस्ट करप, लोकांक त्रास करप, लोकांक टॉर्चर करप, मेंटल स्ट्रेस दिवप हे सगळे काम ह्या सरकाराचे सध्या चल्ला. आनी ह्या सगळ्याचे मूळ कारण म्हटल्यार आसा ते रिजनल प्लॅन RP 2021. हो जो प्लॅन आसा ह्या प्लॅनाक लागून अस्नोड्यानूच न्हू तर गोंयच्या प्रत्येक वाठारांत भयाचे वातावरण निर्माण जाल्ले आसा. हे पंचायती आनी हो सरकार हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचेर बोट दाखयता आनी लोकांक हांगा त्रास करता. सरकार जर जाय जाल्यार एका हियरिंगान एकाबार करपाक शकता. सरकार जर जाय जाल्यार एक कॅबिनेट मिटींग घेवन हो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करपाक शकता, अभ्यासान दवरपाक शकता. पूण हो सरकार तो करिना. हेच्या पयलीं हो रिजनल प्लॅन 2021 हो अभ्यासान ह्या सरकारान दवरलेलो. 2019 मागीर 6 वर्सांनी तो परतो चालीक लागलो आनी तो चालीक लागल्या कारणान आयज हे संकट संपूर्ण गोंयचेर अस्नोड्या गांवचेर हे परते निर्माण जाल्ले आसा. जो मेरेन हो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप जायना तो मेरेन गोंयच्याच गोंयकाराक रिलीफ हो मेळपाचो ना. हो फक्त 30 मिटरचो रस्तोच न्हू तर गोंयच्या प्रत्येक वाड्याचेर 10-10 मिटरचे रस्ते प्लॅन केल्ले आसा, 25 मिटरचे रस्ते प्लॅन केल्ले आसा. सरकार पंचायतींक यूज करून आपापल्या पंचायतींक यूज करून लोकांक नोटिसी धाडीत आसा. आमी जेन्ना भोंवताले तेन्ना लोकांचे इश्यूज आहा ते आमी आयकताले, लोकांचे भावना आसा ते आमी आयकताले. लोक भियाल्ले आसा, लोकांचो प्रेशर हाडलेलो आसा, कोणाची डायबिटीज चडटा देंवता पूण हॉस्पिटलांत पावता. आमी ते रेवाड्या गेल्ले नादोड्या एकटी बायल डायरेक्ट रडपाक लागली. ती म्हणली हालींच आमी शॉप बांदला, आतां खंय तरी आमी हे पोट भरपाक लागला आनी हो सरकार आतां टेपी लायता, आमचे आख्खे शॉप वयता म्हणून. तशें हांगा सगळीं शॉपां वयतली जी फुलाकार हांगा बसता, जी फुलां घेवन हांगा आज नवरात्रेचे दीस आसा, लोक लयराई देवीच्या पांया कडेन वयता, दर्शना कडेन दर्शन घेवपाक वयता. आयज त्या फुलाकारांचे पासून जे लायव्हलीहूड आसा तो आधार आसा तेंचो तो वचपाचो ह्या सरकारान घालोवपाचो प्लॅन केल्लो आसा. आता हे सगळे लोक लास्ट 4 महिने जाले मिटींग घेता, पंचायतीन वयता, आपले आपूण मेळटात, डिमांड करतात सरकारा कडेन की हो प्लॅन स्क्रॅप करपाचो म्हणून. आमच्या आमदारान असेंब्लीन पासून हो विशय मांडलो. अस्नोड्या गांवच्या लोकांचेर जे संकट येयला ते संकट पासून त्यांनी सांगले, पूण ह्या सरकाराक अजून मेरेन जाग येना. आता सगळ्या लोकांक आपली शॉपां बंद करून धंद्याच्या टायमार शॉपां बंद करून हांगा आपल्या अस्तित्वाक लागून रस्त्याचेर ह्या सरकारान हाडले. एके वाटेन हो सीएम सांगता आमी गोंयकारांक वयर काडटले, ग्रामोदय, अंत्योदय, सर्वोदयाचे गजाली करता आनी दुसऱ्या वाटेन गोंयकारांचे पोट मारता. वोकल फॉर लोकल म्हणटा आनी लोकलांकूच रस्त्यार उडयता. कोणाक लागून? ह्या व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांक लागून, ह्या दिल्लीकारांक लागून. आनी दुसरे वटेन हो विश्वजीत राणे जो आसा हो आमचे दोंगर, आमची शेतां, आमची भाटां कन्वर्ट करून दिल्लीकारांक दीत आसा. आमच्या हांगा जर पळयत तुमी मोयत्यांच्यान जर तुमी अडवलपाल वचात, फुडें आमचो गांव आसा पिर्णा, आख्खो दोंगर, आख्खी ग्रीनरी, आनी आयज थंय व्हडल्या प्रमाणात लँड डिलिंग चल्ला. आनी हे लँड डिलिंग करपाक हो विश्वजीत राणे आनी हो बीजेपी सरकार आनी तांकां सपोर्ट करपाक हो प्रमोद सावंत हे सगळे मेळून आमचे गांव ह्या दिल्लीकारांक विकपाचो प्रयत्न करतात आनी विकतात. हेतून आमच्या गोंयकारांक, आमची आतां जी फुडली पिळगी जी आसा, हो भुरगो आसा, ह्या भुरग्याक फुडल्या 20 वर्सांन अस्नोड्या रावपाक जागो उरपाचो ना. कोणाकूच आयच्या दिसा पासून अस्नोड्या जागो घेवपाक ताकद ना. हे जर अशेंच चल्ले जाल्यार आमचे गांव न्हू, आमचे फुडले जनरेशन नश्ट जातले. आयजूच तुमी पळयला कशे भायले लोक येवन हांगा सरपंच जाता. सांकवाळे तुमी आतांच न्यूज पळयला आसतले, कोण तरी लमाणी सरपंच जाली. फाल्यां आमच्या अस्नोड्या हेच करपाचो प्रयत्न सरकार करीत आसा. कित्याक ह्या सरकाराक गोंयान गोंयकार नाका, हेंका गोंयकार नाका, हेंका जाय भायले. हांगलो आमदार जो निवडून येयला, बीजेपीचो मिनिस्टर आसा, हांगाल्या लोकांकडे कितले फावट पावलो? एक फावट सुद्धा तो हांगाल्या लोकांची विचारपूस करपाक येवंक ना. पूण जेन्ना मतदान
करपाचो टायम येता, वोटिंगेचो टायम येता, इलेक्शनाचो टायम येता तेन्ना गोंयांत पट्टो घालून दारादाराचेर वोटाची भीक मागता. आनी आयज हो आमदार सगळ्या लोकांक सांगपाक सोदता ह्या बीजेपीचो जीएसटीचो कसलो तरी उत्सव केला. 7 वर्सां गोंयकारांक लुटले, काबार केले आनी आता जीएसटीची नाटकां करता. हो आमदार, हो निळकंठ हलर्णकर बीजेपीचो मिनिस्टर त्या घाटयांच्या बस्तीन मुशीर वचून थंय गोंयांत पट्टो घालून उत्सव सेलिब्रेट करता जेन्ना अस्नोडचे लोकल आपल्या अस्तित्वा खातीर हांगार वाडटात आनी तो थंय उत्सव करता. आमच्या पिर्णा गांवांत पासून तो पावोंक ना. आख्खे थिवे टू शिरसय टू अस्नोड हे सगळो गांव, आख्खो गांवाचे गांव काबार जाता ह्या आमदाराक पडलेले ना. हो आमदार जेन्ना अस्नोडचे लोक आमदाराकडे गेले तेन्ना तो तांकां सांगता आमच्या रामाचे देऊळ पासून वयता तुम्ही शॉपा कितें घेवन बसला. सेम उतार तेणी आमच्या सरपंचाक, पिर्णाच्या सरपंचाक सांगले की आमचे रामाचे देऊळ वयता जाल्यार तुम्ही शॉपा कितें घेवन बसला. आयज जर तेका खरोच उत्सव जर सेलिब्रेट करपाचो आसलो जीएसटीचो, तेच्या कडेन जर कापास्ताद आसली ह्या निळकंठ हलर्णकरा कडेन, जाल्यार निळकंठ हलर्णकर ह्या सगळ्या शॉपांनी भोंवता आसलो पॅम्पलेटां घेवन. कित्याक भोवंक ना? कित्याक तेका तोंड ना? ह्या गांवांत येवपाक तेका तोंड ना. हेंच्यांनी मायग्रंटाची 4,500 वोट बँक हांगा मुशीर करून दवरला, लालाकी बस्तीन करून दवरला आनी तांकां गोंयकारांची आतां गरज ना. ते म्हणटा आनी 2-3 हजार गोंयकारांनी आमकां मतां मारल्या पुरो, सगळे मायग्रंट आमकां मतां मारतले आनी आमी जिखोन येतले आनी गोंयकारांचे कितें आसा अस्तित्व ते आमी नश्ट करतले. पूण आमी सांगपाक सोदता ह्या सरकाराक, जो मेरेन हो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप जायना, हो रस्तो डिनोटिफाय जायना, तो मेरेन आमी शांत बसपाचे ना. सरकाराक जाय जाल्यार सरकार व्हडली व्हडली हॉटेलां रेग्युलरायज करपाक शकता, हायकोर्टाची ऑर्डर भायर मारून कायदे करपाक शकता. मायग्रंटांचे बस्ती ती जुवारी नगर जावं, तो मागीर फुकट नगर जावं, ना जाल्यार मागीर तो मोती डोंगर जावं, ह्या मायग्रंटांचे भायल्या लोकांचे इल्लीगल बस्ती रेग्युलरायज करपाचो कायदो जर सरकार हाडपाक शकता जाल्यार आमची शॉपां वाचोवपाकूय हो सरकार कायदो हाडपाक शकता. पूण सरकार हाडिना. कित्याक हाडिना? कित्याक हेंच्यांनी ऑलरेडी डोनेशनां घेतले आसा व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांक कडल्यान, बिल्डरांक कडल्यान, दिल्लीकारांक कडल्यान आनी तांकां लागून हो सरकार काम करता. ह्या सरकार आतां लोकांक सांगपाक सोदता. आतां पयर आमी हांगा सिस्टरी कडेन गेल्ले स्कुलान सेंट क्लाराच्या, तेन्ना थंय सरपंचान तिका फोन केलो आनी ती सांगता तुमच्या स्कुलाक काय जावपाचें ना, स्कूल वचपाचें ना, स्कुलाचो दुर्गाक पासून हात लावपाचो ना. अरे जर थंय हात लागपाचो ना जाल्यार ह्या शॉपांक तुम्ही खंयच्या हेतून नोटीसी धाडटात? कित्याक लोकांक त्रास करता? म्हणजे तुम्ही लोकांक फटयतात. हे स्कूल वचपाचें आसा, देवळां वचपाची आसा, शॉपां वचपाचें आसा, सगळे तुम्ही मोडून उडोवपाचे. आतां तुम्ही कितें केला? फक्त शॉपवाल्यांक सध्या धरला, मागीर तुम्ही घरांक धरतले, मागीर तुम्ही स्कुलांक धरतले, लास्ट तुम्ही देवळां आनी चर्चींक आनी कपेलांक धरतले आनी अशें करून तुम्ही आमचो गांव आनी आमचें अस्तित्व नश्ट करतले. आमी इतलेंच सांगता की आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स, आमी ज्या ज्या जाग्याचेर पांय दवरला, आमी लोकां वांगडा रावला आनी आमी अस्नोडच्या लोकांक आनी थिवी मतदारसंघाच्या लोकांक सगळे कडेन हो प्रॉब्लेम चालू आहा. आमी इतलेंच तुमकां आश्वासन दिता की आमी आतांय तुमच्या वांगडा आसा, हेच्याय पयलीं आसले आनी फुडें हो सरकार तुमकां जेन्ना थंय डेमोलिश करपाक मशीन लावपाक येतलो तेन्ना तुमच्या पयलीं आमी थंय उबे आसतले. आरजीची फूल फॅमिली आसतली. आनी आमकां हें आयकून येयला की ह्या गांवांतलो पंचायतीचो सेक्रेटरी फ्रांसीस म्हणून हो खूब उठ्ठा, खूब दादागिरी करता, सरपंचाक उलोवपाचें सोडून आपूण उलयता. तेच तेका आमच्या एका चेडवान ग्रामस्थान ते साशान लॉज काडली, कायदे तेका शिकयले तरी तेका लॉज ना. ह्या सरपंचांक जर उलोवपाक येना, गांवांतल्या लोकांक लागून जर तुम्ही तुमचो स्टँड घेवपाक शकना जाल्यार तुम्ही तो एक त्या खुर्चेचेर बसल्यात तरी कित्याक? आतां झेडपीचे इलेक्शन येतले तेन्ना तुम्ही परते दारार भोंवतले, खंयच्या तोंडान तुम्ही लोकां कडेन वयतले? हे राजकारण तुम्ही जे करतात पळय, राजकारण तुम्ही तुमच्या राजकारणा पुरती दवरा, लोकांच्या पोटार येवं नाका, लोकांच्या अस्तित्वाचेर येवं नाका. हेच्या पयलीं तुमची दाळ खोपोवन गेली, आतां वचपाची ना. आयज सगळे शॉपकार, आयज सगळे ग्रामस्थांक आज जमला आपल्या अस्तित्वाक लागून ह्या सरकाराक एक शिडकावणी दिवपाक की हांगा माती मोव ना, हांगा मोव मेळ्ळ्या भशेन ते पोकरपाक तुम्ही येवं नाका. हे मोव ना. आतां लोकां वांगडा आरजी आसा आनी जेन्ना जेन्ना आरजी वयता, ज्या आरजीचो सपोर्ट आसता, आमकां खबर आसा आमच्या वांगडा हो देव आसतलो, आमच्या वांगडा हे ग्रामस्थ आसतले आनी हो देव हो गांव वाचोवपाक
हे मार्केट वाचोवपाक आमी सदांच लोकां वांगडा आसतले. देव बरें करूं. आयज आमी हांगा सगळे जमलेले आसा. आमच्या वांगडा मनोज परब आमचो RGPचो प्रेसिडेंट, तसोच तुवें मतदारसंघाचो ब्लॉक प्रेसिडेंट सुबोध आसा, तशेंच ग्रामच सगळे जे हांगा जमल्या. तो एक कारण तो म्हणजे जे तो विशय म्हणजे आमी पळयता की रोड वायडनींग. आतां गोंयभरान रोड वायडनींग हें चालूच आसा. आनी कित्याक लागून हें मनोजान तरी सारक्या थोरायन सांगलेलें आसा. आयज अस्नोरा मार्केट हो इतलो म्हटल्यार 100 वर्सां पयलींचो मार्केट जो आसा. म्हटल्यार हांगा कितलींशीं शॉपां आमी पळयता. आतांच न्हू, हेच्या पयलू पासून आमी कितलींशीं वर्सां हांगा भोंवताले येताले तेन्ना हो मार्केट पयलूच्यान आसलो. आनी इतलीं वर्सां हेका कोण हात लावपाक वचोंक ना. पण आयज हो BJP सरकार जो आसा, हो BJP सरकार ह्या मार्केटाचेर जो नदर लायिल्ली आसा कसल्या कारणाक लागून. कारण म्हणजे एकूच आसा. आयज हांकां बिल्डर लॉबी, हांकां हॉटेल लॉबी आनी हांकां व्हडले दिल्लीकार हे चड जाय. तांकां गोंयकार नाका. आयज बारीक समाजाचे गोंयकार जे आपणाचो धंदो करता, आपणाची पोट भरपाक लागून हे कितलींशीं वर्सां शॉपां जावं गाडे घालून जावं आनी कितें घालून तेंच्यांनी कितलींशीं वर्सां आपणाच्या पिळग्यान पिळग्यो व्हडली केली, तांकां लग्नां केली आनी तेंच्यांनी फुडें तांकां शिक्षण दिलें. पण स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर भारत हे सगळे जे धोरणां आसा, ही BJP सरकाराची खोटींग धोरणां आसा, ही क्लियर कट कळटा. आमी पळयता की जे आयज हांगा सगळे जमल्या हांकां कोणान कांय पयशे दिनासतना येयल्या ते आपणाचे स्वताचे. आयज तूं पळयता ही सगळीं शॉपां जी आसा ही साल्वार करपाक भायर सरलेले आसा. धंदो बंद करून तांकां आयज रस्त्यार देंवचें पडलें. कारण कितें आसा? कारण हो BJP सरकार, जो BJP सरकार आयज काल पासून पळयताले आमी पयर पासून, जो BJP सरकाराचो मुखेलमंत्री मार्केटान भोंवतालो. GST जो प्रायस आसा तो कमी केला म्हणून 7 वर्सां GSTच्या नांवान आमकां पिटले, गोंयकारांक सगळ्यांक पिटले, देशभरांत सगळ्यांक पिटले. आनी आयज सगळ्या वयता थंय पळयता आमी बोर्ड मारलेले आसा GSTचो कमी केला म्हणून. थंय एक शॉपकिपरान ताका प्रश्न केलो, इतलीं वर्सां आमी हांगा जाम पडले आनी तुमी आतां येयले काय म्हणून. मुखेलमंत्र्याक प्रश्न केलो. म्हटल्यार इतली हालत ह्या BJP सरकाराची जाल्ली आसा. आनी तशेंच हो सरकार तुमी पळयता सिरसयच्यान जो बायपास काडलेलो आसा, हांगा बायपास कित्याक काडटा? कित्याक एक्झिस्टींग कितें आसा तें सेफगार्ड करपाक लागून. बट हांगा बायपास काडून बसून ह्या हांकां सगळे शॉपांक जावं बाकीचे स्ट्रक्चर घरां आसा जावं बाकीचे स्ट्रक्चर आसा तांकां ऑलरेडी नोटीसी पावल्यो. आनी हो जो प्रश्न आसा हो गेल त्या विधानसभेन हांवें हो प्रश्न विधानसभेन काडलो. अस्नोरा गांवांत असो मार्केट आनी हो मार्केट कितलोसो पोंदो आसा हेंय तांकां सांगलें. आनी तांकां पटोवन दिलें की हांगाच न्हू अख्खे गोंयभरान सेम इश्यू चालू आसा. गोंयभरान अशीच नोटीसी येत आसा. रोड वायडनिंगाच्या नांवान 15 मीटर, 25 मीटर, 20 मीटर, 30 मीटर हे रोड जे आसा हे रोड वायडनिंगाच्या नांवान दीत आसा, नोटीसी धाडीत आसा. करपाक तरी कितें सोदता? हो BJP सरकार हो गोंयकारांक लागून आसा, फक्त भायल्यांक लागून आसा. गोंयकारांक लागून मात्तूय ना. आनी गोंयकारांक लागून आसलो जसो मनोजान सांगलें, तेंचो आमदार, तेंचो मिनिस्टर जावं तेंचो कोण तरी येतलो आसलो आनी तांकां मेळटलो आसलो, बाबा कितें जाला, तुमकां नोटीसी येयल्या ह्यो आमी फाटीं घेता म्हणून. आमकां मुखेलमंत्र्यान आश्वासन दिल्लें की विधानसभा काबार जावच्या पयलू हेका लागून कितें तरी एक निकाल हाडटा आनी कितें तरी आमी पॉलिसी हाडटा म्हणून, कितें तरी नोटिफिकेशन हाडटा म्हणून. पण विधानसभा सोंपोन गेली. आतां विधानसभा जावन आतां फुडें वचत आसा, दिसान दीस फुडें वचत आसा. केन्ना परत नोटीस येत, केन्ना डेमोलिशन ऑर्डर येत हेचो नेम ना. हांगा कितलेशे कडेन ऑलरेडी डेमोलिशन केल्लें आसा. आनी फक्त कितें सांगता? फक्त सांगता की रोड वायडनिंग, रोड वायडनिंग, रोड वायडनिंग. कित्याक लागून? रिजनल प्लॅन जो RP21 जो रिजनल प्लॅन हो सरकारान फुडें व्हेल्लो आसा आनी सरकार तोच रिजनल प्लॅन करून फुडें वचत आसा. लोकांक पिशान काडटा, तुमचे रेग्युलायज करता, तुमचे घरा स्ट्रक्चर रेग्युलायज करता, तुमचे आनीक कितें रेग्युलायज करता. आमचे घर म्हणून तेंच्यांनी हें काडल्या, धोरण हाडला. म्हाजें घर म्हणून धोरण हाडला. म्हाजें घर म्हणजे कितें? आयज हे गोंयकारांक काबार करपाचें म्हाजें घर. आयज तेंचो आतां आमी आयकताले की बाबा एकटो सांगता, एकटो हांगाचो लोकल सांगता त्याच्या घरा सायडीक शॉप आसा, शॉपाचेर जगता आनी घरूय आसा. सो घरूय वयतले, शॉपूय वयतले. सो ही परिस्थिती. हें म्हाजें घर, हें म्हाजें मुखेलमंत्र्याक हांव इतलेंच विचारपाक सोदता, हें म्हाजें घर की तेजें घरूय काबार आनी तेजें पोटूय काबार. म्हणल्यार तेणें कितें करपाचें? तेणें थंय शमशान भुमीन वचून जीव दिवपाचो. ही परिस्थिती गोंयकारांचेर आयज ह्या BJP सरकारान हाडलेली आसा. आनी गोंयभरान हे हांगा अस्नोरा गांवांतूच न्हू, आयज अस्नोरा गांवचे सगळे लोक भायर सरल्या, एकठांय जाल्ले आसा.
आपलो गांव वाचोवपाक, आपले मार्केट वाचोवपाक आनी शॉपां जावं स्ट्रक्चर जे आसा ते वाचोवपाक आमी पळयता की गोंयभरात कितलेशे कडेन अशीच नोटीसी येत आसा आनी ल्हव धाडटा. थोडे 50 जाणांक धाडटले, कोण 100 जाणांक धाडटले, मागीर दुसरे 50 जाणांक धाडटले, मागीर तिसरे 50 जाणांक धाडटले, मागीर देवळांक धाडटले, मागीर चर्चींक धाडटले, मागीर मॉस्काक धाडटले. ही परिस्थिती म्हटल्यार कितें? डिवायड अँड रूल. स्लो करून गोंय नश्ट करपाचे आनी ह्या दिल्लीकारांक जे बिल्डर लॉबी आसा, ही हॉटेल लॉबी आसा, हे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा, हेंकां हें गोंय सोंपोवन दिवपाचें. आनी आमकां काय घरूय ना, दारूय ना, कांयच ना. आमचे जागे बी सगळे सोंपोवन उडोवपाचे. हो षडयंत्र ह्या बीजेपी सरकारान रचलेलो आसा. हे डबल इंजीन म्हणटा, एक सेंटराक आसा बीजेपी, गोंयानूय बीजेपी आसा. आयज दोनूय कडेन बीजेपी आसून बसून गोंयकारांक रडचें पडटा, दिसाचे दीस भायर सरचें पडटा. प्रत्येक कडेन आमी पळयता एवरी डे आमकां कितें ना कितें प्रोटेस्ट करचो पडटा, खंय ना खंय भायर सरून येवचें पडटा. कित्याक लागून? कारण कितें आसा? हेजो कारण एकूच आसा की हो सरकार जो आसा हो गोंयकारांक लागून ना, हो भायल्यांक लागून जाल्लो आसा. आनी हांव आनी एकदां सांगूंक सोदतां, हेच्या पयलू विधानसभेन कितलेशे प्रश्न जे आसा ते आमी मांडलेले आसा. हेच्या फुडें विधानसभेन कितें प्रश्न मांडपाक जाय तेवूय आमी मांडटले. कित्याक जे आमचे बारीक समाजाचे गोंयकार आसा, जे परिवर्तनाक लागून बीजेपीक निवडून हाडलेलो, परिवर्तनाच्या नांवान बीजेपीचे जे कमार मतां मारलेली, आयज बीजेपी गायो मारता, उतरां दिता. कित्याक लागून? कित्याक आयज हे पोटाचेर येयल्ल्या, घरांचेर येयल्ले आसा आनी धंद्यांचेर येयल्ले आसा. सो हे जो बीजेपी सरकार आसा, हो बीजेपी सरकार गोंयकारांक काबार करून उठला. आमी हांव परत एकदां सांगता, जसो हेच्या पयलू आमी रावल्ले, रेव्होल्युशनरी गोवन फर्स्ट रावल्ले गोंयकारां वांगडा, तशेंच फुडें रावतले. अस्नोरकारां वांगडा आमी रावतले. अस्नोराचे कितेंय इश्यू आसूं ते इश्यू आमी फुडें व्हरतले, विधानसभेन व्हरतले, विधानसभेच्या भायर. आनी हांव आश्वासन दितां की आमी फाटीं सरपाचे ना. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, हेच्या पयलू IIT प्रोजेक्ट जावं बाकीचे कितलेशे प्रोजेक्ट, हेच्या प्रोजेक्टांक मैरिना प्रोजेक्ट तुमी पळया, ह्या प्रोजेक्टांक आमी झूज दिले आनी झूज दिवन आमी कशेंच फाटीं सरोंक ना. आमी केन्ना तशें करूं ना. हेच्या पयलू खंयच्याय डिपार्टमेंटान वच आनी जावं मिनिस्टराच्या दारान वच, खंयूय वचोन आमी फाटीं सरपाचें ना. आनी हांव लोकां कडेन मागतां की तुमकां कोणूय उलोवपाक येयले, तुमकां कोणूय सांगतले की तुमकां हांगा शिफ्ट करतले, थंय शिफ्ट केले, तुमी मुद्दम मोपा वचोन पळया. मोपाच्या लोकांक विचारा कितें तेंची हालत जाल्ली आसा ती. तांकां घरां मेवला, तांकां दारां मेवला काय, तांचो जे जमनी घेतल्या तेजो पयसो मेवला काय ना तो. तेन्ना तुमकां कळटलें की खरी परिस्थिती कितें आसा ती. तुमकां कामां दिता म्हणटले, तुमकां जागो दिता म्हणटले, जावं तुमकां आनीक कितें दिता म्हणटले, पण हें कांयच जावपाचें ना. आयज हें सगळें जाता कोणाक? फक्त भायल्यांक जाता. सो हांव मागता जे अस्नोडकारां कडेन जावं गोंयकारां कडेन की ह्या बीजेपी सरकाराच्या बुलाव्यान येवचें न्हू. ते तुमकां म्हणटले लोनाय दिता, खूब कितें कितें तेंचो स्किमी आतां खूब चालू केल्या. इलेक्शन लागीं पावला, स्किमी खूब चालू करतले. पण लक्षांत धरा, फाल्यां मतांक लागून पयशे वाडटले, जावं आनीक कित्याक लागून पयशे वाडटले, आनी तुमकां म्हणजे ते मिटिंगेक बसून व्हरता जाल्यार तांकां सादे पयशे वांटून व्हरचे पडटा. सो लक्षांत धरा गोंयकारांनो की समज आयज आमी तांकां भुल्ले जाल्यार आमकां घर आनी दारूय उरपाचें ना आनी आमच्या फुडल्या भुरग्यांचें फ्युचरूय उरपाचें ना. सो परत एकदां हांगा अस्नोडकारांक परत एकदां सांगता, एकटे रावया, गोंय वाचोवपाक, गांवूच न्हू गोंय वाचोवपाक लागून एकजूट रावन आमी वावुरया. देव बरें करूं. थँक्यू. सगळे पत्रकार भावांक भयणांक आनी जे हांगा जमल्यात तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या प्रोटेस्टाक आमकां तेंच्यांनी येयले आनी आमकां सपोर्ट केलो म्हणून, आनी अस्नोडकारांक सपोर्ट केलो म्हणून. आतां हो सरकार जर हांगासर 25 मिटर रोड व्हरता जाल्यार व्हरोन ह्यो करपाक कितें सोदता? मनोजान जाय सांगलें की फुडें 2 हॉटेलां येतात ती, हे आमचे पोट मारून, आमची घरां मोडून, हे आमकां सोंपोवन ते दिल्लीकारांक आनी व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबीक वयर काडूंक जाता, आनीक कांय ना. हे तुमकां अंडरस्टँड जावन घेवपाची गरज सारकी आहा. सगळ्या लोकांक ते आतां कळलेलें आसा, टिवेच्यान कळ्ळा, तशेंच गोंयभरांतून सगळ्यांक कळलेलें आहा. आनी मेन मुद्दो जो आहा, मेन मुद्द्याक लागून जमल्या तो बायपास रोड आसतना हांगासून हो रोड कित्याक? तेंची आतां पिळग्यान पिळग्यो, आतां म्हाका दिसता 3 पिळग्यो, ते दीस आमकां एक मेळ्ळो तेन्ना हांगासर आमी कॅम्पेनींग करताले, म्हणजे टेम्पलेट वांटूंक भोंवताले तेन्ना तेणी सांगलें की 3री पिढी ही तेजी आतां हे शॉप चलयता. जाल्यार इतक्या पिळग्यान पिळग्यो जे आसा ते हेंकां कित्याक जड जाले? हेंकां जड जावपाचें रिजन एकूच, हेंकां बॅगां पावल्यात खंय तरी, हेंकां कितें तरी पयसो मेळ्ळा म्हणून आयज हे रस्ते वाडोवन ते बिल्डर लोबी आनी व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांक घेवन हांगासर व्हडलीं हॉटेलां बांदून आपली पोटां भरूंक सोदतात. आयज जर ही घरां मोडटात जाल्यार प्रश्न येता ते रावतले खंय? हेंकां हे हॉटेलांत ते रूम दितले, परमनंट रूम दितले काय कशें कितें? हे हांगासर कांयच जावपाक ना. हे लोकांक फक्त रस्त्यार हाडूंक उठल्यात. ह्यो बीजेपी सरकार लोकांक फक्त रस्त्यार हाडूंक उठला, आनीक कितें ना. आनी तशेंच काल जेन्ना आमी हो प्रोटेस्ट अनाउन्स केलो एक 8 दीस पयलीं, तेन्ना खंय तरी वयल्यान प्रेशर येयलो आनी आमच्या भुरग्यांक, आमच्या ते पुलिसांकूय तेंच्यांनी त्रास केला. आतां कित्याक खबर ना.
हांगासर आतां कोण टेररिस्ट येवपाचे आहले काय व्हडले कोण माफिया येवपाचे आहले काय कितें खबर ना आमकां. त्या पुलिसांकूय त्रास केलो हेंच्यांनी, वयल्यान प्रेशर घातलो तेंचे खबरी काड, कोण प्रोटेस्ट करता, कितले जाण येतले, कित्याक येतले. अरे आमी सायलंट प्रोटेस्ट करता मरे, आमी कोणाक घांग गेले काय मारूंक गेले. आमी हांगा सायलंट प्रोटेस्ट करता, आमी आमचो बाजार वाचोवपाक प्रोटेस्ट करता. ते तुमकां नाका, आमी आमच्या हक्का खातीर झगडटा. तुमी आमचो हक्क काडून घेतले दिल्ले दिसा आनी आमी ओगी बसतले. आतां ते जावपाक ना. आतां रेव्होल्युशनरी गोवन्स वयता थंय तुमी अंधाधुंदी करता, थंय वचून आमी हे प्रोटेस्ट करतले. आनी जे कितें तुमी व्हडले व्हडले हाडूंक वयता, व्हडली हॉटेलां बिल्डिंग हाडूंक वयता, थंयसर आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसतले म्हणजे आसतले. ही तुमकां शिटकावणी आनी हो सायलंट प्रोटेस्ट आसलो. पूण फुडें कितें घडटलें ताका सरकार जबाबदार आसतलो. आनी चड काय उलयना. देव बरें करूं. मनोज शॉपकार शॉपकारां मातशें आपल्या फुडें रोड सायड शॉपकारां मातशें फुडें हांव मागता जे आमचे शॉपकार आहा तेंच्या कडेन तुमी उलोवचें प्लीज. हांव तुमकां आमच्या ऑस्नोडकारांक सर सगळ्यांक मातशें नांव सांग न्ही तुजें. म्हाजें नांव त्रिविक्रमचारी. हांव एकूच सांगूंक सोदता आमच्या ऑस्नोडकारांक, तुमी शॉपाक काडटान जावं कितें करतात तुमी घाटयांक दिवं नाका. गोंयच्या मनशांकूच दिया. तो गोंयचो खंयचो आसूं, काणकोणचो आसूं नाजाल्यार तो पत्रादिवचो आसूं, कितें गोंयच्या भितरूच ती गोंयकारांकूच दिया. तुमी शॉपाक काडटा न्ही घाटयांक कित्याक दिता पयलीं? हा हे कोणी धरूंक जाय आसलें? हे आमच्या गोंयकारांनी धरूंक जाय आसलें. बरोबर. हे म्हाका आयज उलोवचें पडलें कित्याक खूब जाण आमच्या ऑस्नोड्यान शॉपां आसा पळय ती थोड्यांनी घाटयांक दिला. हे मनोज मरे फायंड आउट कर आनी मागीर मरे सगल्यांक सांग कितें हे बाबा अशें तुमी करूं नाका म्हणून. आमी झगडटले गोंयकारां खातीर आनी गोंयकार काडटा आनी शॉपां काडून दिता घाटयांक. बरोबर. हा हेचेर तुजें कितें मत आसा तें सांग म्हाका. आमी सगळ्या गोंयकारांक अपील करता. भाईन सांगला तशें की आमचे गोंयकार खुबशे जाण धंदे करपाक सोदता. हे येतात, हे स्पेशली हे मारवाडी येता, हे सगळे डुप्लिकेट प्रोडक्ट विकता, चड रेंटान शॉपां विकती घेतात आनी गोंयकारांचो धंदो मारता. आनी धंदो मारल्या उपरांत गोंयकार आमचो उपाशी पडटा. सो सगळ्यां कडेन आमी हांगाच न्हू तर सगळी कडेन रिक्वेस्ट करता, मागता की आमचे भुरगे आयज खुबशे जाण बेकार आसा, धंदो करपाक सोदता, तेंकां तुमी शॉपां दिवची. तुमी आशेन हे करपाचें न्हू की तो चड रेंट दिता आनी कितें दिता म्हणून तेका दिवन गोंयकाराचे पोट मारचें न्हू. कित्याक हे आमी खूब कडेन ऑब्जर्व केल्ले आसा आनी हे जावपाक जायना ऑस्नोडच्या लोकांचे. पूण एक कितें बरें आहा की हांगा ऑस्नोडे मॅक्झिमम गोंयकारांची शॉपां आसा. पूण जर कोणें दिल्ली आसा नाल्यार दिवपाक सोदता तेंच्या कडेन मागता की आयज जर आमी हांगा येयल्यात आनी हांगा पावला जाल्यार गोंयकारांक लागून पावला, गोंयकारांच्या अस्तित्वाक लागून पावला जाल्यार ती शॉपां तुमी आमच्या गोंयकारांकूच दिवची. आनी गोंयकारांकूच तुम्ही आता शॉपकार न्हू? हांव शॉपकार न्हू, म्हाजें शॉप बी काय ना. म्हणल्यार ऐकून घ्या. आता तुम्ही म्हटले की जो गोंयकार ओनर शॉपकार आसा त्याने शॉप गोंयकाराक भाडे दिवचे, गोंयकाराकूच दिवचे. कित्याक स्वता चलोवंक शकना तो? स्वता चलोवंक शकना? स्वता चलोवंक शकता. म्हणजे त्या कडेन 4 शॉपां आसा जाल्यार तो 4 शॉपां एकलो चलोवंक शकना. तो कोणाक तरी एका शॉपाची उलोवया. एकाच शॉपाचे उलय. तो कितें करता, आपणाक सुशेगाद बसून पयशे गावता म्हणटा. तशें ना. म्हणजे गोंयकार सुशेगाद म्हणटा. गोंयकार सुशेगादूच जाल्यार आमकां बांगड्या कडेन रावल्या बरोबर आमी भाईराव ऐक माझे ऐक आन्सर दिता तुका न्हू. गोंयकार आयज जर सुशेगाद आसलो जाल्यार मार्केट तयार जावचे नासले. पयलीं लक्षांत दवरा. ऐक माझे हे सगळे मार्केट तयार केलाय गोंयकारान केला. फाल्यां कोणाक रेंटाक दिवपाचे आहा तो गोंयकार डिसायड करता. पूण आमी अपील करता गोंयकाराक. ऐक मरे हांव अपील करता, आमी अपील करता की गोंयकारान आपले शॉप जे आसा ते गोंयकारांकूच दिवपाचे. ते हो वेगळो विशय आसा. आयज विशय येयला शॉपांच्या डेमोलिशनाचो. आमी तेचेर स्टीक रावया, आमी तेचेर उलोवया. आनी आयज तेणी भावान पॉयंट काडलो म्हणून आमी उलयता. पूण आयज हे आख्खे जर मार्केट हांव रिपोर्टरां कडेन मागता तुमी सगळ्या मार्केटांचो सर्वे करा. हांगा मोर देन 90% शॉपां लोकलांची आहा. आयज अशी रेअर मार्केट आहा जितून 90% गोंयकार आसा. मोर देन 90%. आयज तुमी म्हापसा वचा नाल्यार आनी खंयच्याय गांवांनी वचा भायल्यांकडे शॉपां आसा, हांगा ना. सो तेका लागून ह्या मार्केटा प्रती आमकां मोग आसा आनी हे मार्केट आमी वाचोवपाक हांव मागता. बाकीचे आमचे हांगा शॉपकार आसतले खूब जाण, तुमी लजो नाका, तुमी उलोवपाक जाय. आमी मागता तुमच्या कडेन तुमी येवन तुमचे कितें आसा मनातले ते तुमी उलोवचे. अस्नोडा पंचायतीचो सपोर्ट कशा तरेन आहा? अस्नोडच्या पंचायतीचो 0 सपोर्ट आहा. कित्याक गेल्या फावटी ग्रामसभेन रेझोल्युशन घेतले, डिनोटिफाय केले, तरी पूण ते हांगा लोकांक त्रास करतात. हांगा नोटीसी धाडीत आसा, लोकांची शॉपां मेजिता. बंद करा न्हू मेजपाचे, सरकारा कडेन वचा लोकांक घेवन सांगावं आमी टेपी लायना म्हणून. टेपी परते लाव. लोकांक टेन्शन कित्याक हाडटात तुमी?
सर नाव सांगा तुझे नाव सांगा मातशें. हांव गांवकार हांगलो गांवचो ओके मागीर म्हणटा म्हाज्या मदींच चाळवता गोंय पयलींच सांगता आमकां मिडियाक सगळ्यांक सांगता पयलींच सांगता सगळ्या आख्ख्या गांवांक खबर आहा हांवें नेरवा चाळवता म्हणून हांव एकूच सांगता हे गांवकार हांव तुका सांगता गांव आमचो हे म्हाजी कॉन्स्टिट्युन्सी ओके हांव मिनिस्टराक लेखी ना सरळ सांगता हांव लेखी ना कळ्ळें न्हू. सेकंड थिंग हो आतां जो मार्केट करता म्हाका एकूच आन्सर जाय कित्याक मार्केट करता हो बायपास हायवे करता फकत मायच्या काजाराक करता हायवे ह्यो गाडयो ट्रेलर व्हरता हांगसून व्हरता काय थंयसून व्हरपाक करता रे. एक काम करूं न्ही हे गोव्हर्मेंटाक जर इतकोच जर हायवे आमच्या पोटार जर चोडून वचोंक जाय न्हू हिंगासून कळ्ळें तुका जाल्यार आमकां ते सायडीक तुजी सांग कळ्ळें न्हू. हे आतां पळय मिनिस्टरी लेवल आहा पळय ती म्हाकाय खबर आहा हांवें पयलीं स्टेटमेंट दिल्लो आहा कळ्ळें न्हू. हांव उलयना हांव टायमा येयला उलयता आतां हो म्हाजे आतां पळय हे सगळो गांव म्हाजो हे सगळे भाव भयणां म्हाजी कळ्ळें तुका म्हाजी फॅमिली म्हाका फॅमिलीक जर म्हाज्या तुज्या हातलाय कोण आमचे हांव एकूच सांगता पयलीं हांव उबो रावतलो उजो गोमट्यो मारूंक जाय न्हू गोमट्यो शुवर मारतलो 99 न्हू 100% सांगता हांव. कित्याक हे मिनिस्टर काल तुमी पळयल्यात तो आमचो काणकोणकार असो तेणीन बाबड्यान मार खाल्लो हांव रातचो येता वयता एनी टायम मिडियाक पयलीं सांगल्या मिडियाक आतांय सांगता कोणाक हात घालूंक जाय न्हू एनी टायम वेलकम पूण हे थोड्याक जर हात घालीत न्हू कात्तलो एकल्याक उलोवपाचो नासलो म्हाका उलोवपाचें पडटा कित्याक आतां हे मार्केट हांव ह्या देतो येता म्हाजो पाय आवय जाली बापूय जालो आजो कोण जालो हे रस्तो म्हाजो तुमकां वाडोवंक जाय तुमकां महिंद्रा जाय तुमकां कितें जाय बिनाली जाय कितें जाय वय प्रोजेक्ट जाय सगळें खबर आहा म्हाका A to Z खबर तोंड धापून नोगी हांव म्हाका नाका उलोवपाक कित्याक आमचो लोक सारको ना आमचो लोक गोंयकार सारको ना. पयलीं म्हाज्या ह्या गांवांत हांगा कोण जाणटो आहा ताका खबर आसतली पयले वाडे कितके कोण मिडिया कोणाक खबर आसा म्हाका म्हाज्या वाड्यार 5 वाडे आतां 9 जाले गाडी बसता थिंगा येवन कोण वयता पंचायत गाई सोद न्हू मागीर म्हणटा मिडिया गाई सोना म्हाका गाई सोंग येना म्हाज्या पांय आवय बाब गाई सोंग शिकोंक ना पूण हांव उलयता कित्याक आयज म्हाका सॉट जाला म्हणून कळ्ळें तुका. आनी हांव तुका मिडिया थ्रू सांगूंक वता ह्या पारार थिये तूं पारा मेरेन कळ्ळें न्हू कोणाक तपासता हात घालपाचो रस्त्याक पळयता मागीर हांव. भाई कितली शॉपां टोटल हांगा कितली शॉपां आहा शॉपां आमचीच आहा गांवचीच आहा हांगा आतां मोल जेन्ना पंचायत टोटल कितली शॉपां कितली शॉपां शॉपां आसतली 150 जेन्ना पंचायत सर्वे करपाक येयलेली न्हू तेन्ना तुमी विचारले की 25-30 मीटर रोड कित्या खातीर म्हणून. हांव तुका एकूच दिलो भाव तुका एकूच विचारता आतां 8 जाण हांव हांगा एक पंच मेंबरान म्हाका सांगपाचो हांगा फुड्यान येवचो म्हाज्या कोणूच ना येवपाचो म्हाज्या फुड्यान हांव सांगता मेळटा कितें सांगूंक जाय तें येवपाचो हांव हांगाच आहा मिडियाच्या फुड्यान येवपाचो. मागीर पंचायत बी नका पंचायत फक्त घरा आपले दाळ भरपाक कळ्ळें तुका म्हाका पडलें ना म्हाका जेवण दिला हात दोगांय सुशेगाद म्हाज्या आमच्यान सुशेगाद आनी शॉपकार खूब आहात बायपास रोड करतात हे पयशे कित्याक कोणाक खातीर आमी सगळे म्हणटा आमी आमच्या भुरग्यां खातीर वाचून घेता हे भुरगे ह्या रस्त्याचेर मरोन वयतात कित्याक हे खोणके आनी हे भायले लोक येवन फास्ट वचोन आमच्या भुरग्यांक मारून उडयला आमचो भुरगो हूंय उरलो फुडार हूंय उरलो भुरग्याचो हय तेच रस्त्याचे पयशे काडत आनी हे रस्ते खोणके पडले ते सारके करात पयशांक ते आमकां ते शेतापाड करून हे करून ते पयशे थंय मोडी नाकात हे रस्त्याक पयशे मोडात पयलेच इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको करात ते करिना तुमी इलेक्शन पावले म्हणटच ते सारके करून घेतात सारके पेज मारतात बारीक जाले खबर ह्या भुरग्यांचो फ्युचर म्हणटा ते भुरगेच मेले जाले रस्त्यार एक्सिडेंट जात जाले भुरगे उरले खंय फ्युचराक हे सगळ्या लोकांनी चिंतूंक जाय सगळ्या लोकांनी आपल्या भुरग्यांचे चिंतूंक जाय आनी एक MLA बीन सांगूंक जाय हे करात म्हणून. तुझें नाव कितें नाव सांगा. म्हाजें नांव तेजा वैना आमचे शॉप आतां पळय ते खूब वर्सां पयलींचे आज्याच्या टायमाचे आतां आमी हांव शिकला हरशी पण जॉबाक गेल्यार ते जॉबाचेर आमी कितें आन्सर केला आमी हांव B.Com
हांवें एक्चुली एक्झामी दिल्या सुद्दां ह्यो इवन हांव पास जाला इवन 66-70% पास जाला म्हणल्यार ते जॉबाचें कितें सांगलें तें म्हणटा कर तूं पळयता आमी पूण हांव म्हणटा आमी पोड हे भरता पळय तेशें शॉपांचेर इतके ग्रेड शिकून सुद्दां तुमी तें सुद्दां आमकां बरे भाशेन तुमी पोड भरून सुद्दां दिना पळय आमकां एक ऑप्शन नासलें दुसरी गजाल येदो व्हडलो रस्तो जाता येदो डबल टिको आहाय तुमकां तो रस्तो जाता त्या रस्ता आसतना तुमकां हो रस्तो कित्याक जायो तुमकां कितें ते हेंचेच फक्त तुमकां ते हॉटेलकारांचेच पळोवंक जाय आमच्या लोकांचे गांवच्या लोकांचे पडलेले ना आमकां लागून तुमी कितें तरी केलात तरी आतां अजून मेरेन तरी कितें तरी केलां तुमी आमकां लागून आतां इतके आमी म्हणटा की आमकां तुमचें कांयच नाका आमी आमच्या हेजेर मेहनतीर कितें तरी करूंक सोदता तें तुमी करून तुमचो फायदो कसलो तर तुमी जेन्ना इलेक्शनाक उबे रावता तेन्ना सांगता आमी हें करतले तें करतले तें करतले तुमच्या जेन्ना आमकां गरज आसता तेन्ना कोणूच फुडें नासता सगळे तुमी लिपोवन बसतात मरे आतां जो आमकां हांगा जावप पळय MLA तो खंय गेलो आतां एक्चुली हे हेंच्यांनी करपाचें न्हू MLAन करपाचें तो गेलो तरी खंय तेचो रूल हे तेचो कायदो न्हू हांगा भोवन हे करपाचें भाई कसली गरज सगळ्यांच्या दारार वचून सायनी बिनी घेवपाच्यो तो कित्याक आमकां गांवकारांक लागून करता आमचें कितें तरी जावंक जाय म्हणून हेका MLA अशें आमकां लागून MLAन झडपोंक जाय तेणीन कितें तरी आमकां लागून करूंक जाय काय ना अरे आमकां हांव एकूच म्हणटा की आमकां हे नाका रिजनल प्लॅनूच नाका आमचें कितें आहा तें चलता तें आमच्या वांगडा आतां मोहीन आसा हो आमचे जे हांगा शॉप आसा ह्या गांवचो ग्रामस्थ आनी हो जो मुवमेंट आसा हे लोकांक एकठांय करप आमच्या पयलींच हेच्या पयलीं जेन्ना लोक हांगा नोटिसी काडले तेन्ना लोकांक भोंवप लोकांक एक्सप्लेन करप ते पंचायतीन आवाज काडप रेजोल्युशन मांडप हे सगळें काम मोहिनान हांगा केल्लें आसा मागता मोहिना कडेन की तेणी ब्रीफ करचें मिडिया ग्रामसभेक बीन सगळ्यांक सांगून पळयलें कांयच काम ना तेका लागून आमी सद्या बसून मेवळे आमी आतां कितें तरी आमी भायर सरून आमी कितें तरी करया बंद करपाचें कितें आहा कितले 100 ते भितर आमचे सभा आसा खूब वर्सां पयलींच्यान आसा की आमी कशीच आमी हें करून दिवचा ना रोड वायडनींग आमी कशेंच करून दिवच्या आमी सगळे आयज लोक सगळे जमलेले आसा आनी जर तर सपोज जर हेंच्यांनी जर परत जर तेका जर आमकां जर नोटिसी परत जर काडल्यो हेंच्यांनी जाल्यार आमी फाल्यां रोडार बसून येवपाक रेडी आसा ऑलरेडी आमकां ऑप्शन दिल्लें आसा सगळ्यांनी सांगलेलें आसा ते की बायपास रोड जो आसा पळय तो ऑलरेडी आमकां दिल्लो आसा आमकां केला मुद्दाम तेजे हे रस्तो जर वाडोवंक पावना म्हणून आनी जर तोच जर आमी जर हे जर हांगा मोडून दिले जाल्यार तेजो फायदो कितें आमकां रेजोल्युशनाक घेतला सांग आमी रेजोल्युशन ऑलरेडी ग्रामसभेक आमी घेतलेले आसा की आतां तेंचेर पळोवंक जाय आमकां की तेजेर आन्सर कितें करता ते आमकां फुडल्या ग्रामसभेक कितें सांगता ते आमकां पण तेच्या पयलीं ह्यो नोटिसी ज्यो येता पळय त्यो आमकां कश्यो करून बंद करपाक जाय कित्याक 10,000 जाणांक ते आतां टार्गेट करता की नोटिसी काडटा 10,000 जाणांक आपयता व्हरता परत येता मेजता आनी वयता अशें करून 10,000 जाणांक आतां मेजाप चालू आहा कित्याक लागून करता कित्याक ते आमकां आतां कळटा की रस्त्याकूच लागून करता ते आमी हांगासर आतां खबर घेवचे ना बंद करता ते फोटो घेता हॉटेल येता न्हू दिल्लीकारांची
जिंकल्या बगर सोडचे ना आमका जाय आमचो बाजार आमका जाय रावता आम्ही लांब रावता आता जरा यांच्याकडले पहिले जाऊन यांचे झाले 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 बरं झाले या मरे मस्त वाटी एक तरी घेतला मग तुम्ही रोन मस्त वाटी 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 मास एक सेकंड करा रोड माल काढण्याचं माल आवाज कर नसेल जिंकल्या बगर सोडचे ना जिंकल्या बगर सोडचे ना सगळ्यांक आता पळय आमी आता हांगा मातशें रावया कित्याक 10-15 मिनटां सगळ्यांक कोण याके लोक वयता तांकां किंवा तुमी आतां सकाळ सगळ्यांनी दोन देवल्ला पूण एकूच सगळ्यांक सांगता की परते जर येता हे त्रास करपाक लागले कळ्ळें त्रास करपाक लागले जाल्यार फाल्यां आमकां वचचो रस्तो बाजून जर आडोवचो पडलो जाल्यार आमी आडोवया कित्याक ही फायट अजून सोंपोंक ना
ना जाल्यार आमचें अस्तित्व ना करताय तुमी भियान आसतना भायर सरता आमकां बरें दिसलें कित्याक खूब प्रेशर पडटा भायर सरले देव बरें करूं प्रॉमिस करता की आमी सदांच कोणाक धाडू ग्रुपान धाड ग्रुपान वयची ना तूं व्हडलोतलो न्हू पिक्चर करता मरे पिक्चर बंद कर